Restaurația porăvo, sordona poros porător, să restaurace monde, sogre poros voți forte, de pacea darațuruia, tacea monderan somoia, de pacea darațuruia, tacea monderan somoia. Bapaci, ani putaci, ani povitr, atmece navi. Amen. Sorvespor tumce sove asu. Tumce sove asu. Uja mogal bau buinino. Aizamkan devan ek novo dis fawo kela. O novo dis devache amka anik एक देणे मोगाचे आणि आयज आमी पाळटाव दुसरो दीस आमच्या नोवेनाचो आणि ह्या नोवेनाच्या मिसांत आमी आख्खी फिगोर्स पणजेची आजीर करता करीत भाशेन हे आमचे 2 विभाग आसा झोन्स 3 आनी 4 ह्या विभागांतल्या भाव भयणी खातीर आमी हे मीस भेटयता आनी मागता तांची पासत जी कोण येवंक हांगासर आयज घडले ना तांकांय आमी आमच्या दोळ्या मुखार हाडटा आनी आजीर करता आमी भावार्थाची मनशां जावंक जाय मारये भाशेन मारयेचो भावार्थ इतलो कोंड गोट आसलो तसोच आमचोय जावंक जाय आनी कोरन्यांनी हो भावार्थ आमचो दाखोळ करूंक जाय तर ह्या मनांत आमी ह्या मिसांत वांटो घेवया आनी पवित्र मिसाचे भेटेन फावते पोरी वांटो घेवचे खातीर काल्तिकायेन आमची पातकां ओळखून घेवया. कितले पावटी भोव करून आमच्या आडकोळी आनी कोणती दुखी मोदें आमचो भावार्थ आल्लो आमचो विस्वास आनी बोरवोसो आमी सोडलो हाचे बोगसणे मागुया. सोमिया काकुतकोर सोमिया काकुतकोर कितले पावटी भोव करून कोणे आमकां वायट केलां तेदना वो आमकांच त्रास पडटले आसले तेदना आमचो मोग निवलो आनी मोगाच्यो कोरन्यो आमी सोडल्यो हाचे बोगसणे मागुया. क्रिस्ता काकुतकोर क्रिस्ता काकुतकोर ह्या मिसा वरवीं आमचो भावार्थ जिवो आनी तीर जाल्लो आमचो बोरवोसो चडलोलो आनी देवा आनी पेल्याताय आमचो मोग पेटलोलो आमकां जाय तर हेंच मागून नम्रतायेन म्हणुया. सोमिया काकुतकोर सोमिया काकुतकोर सोर पदवेदार देव आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावों. आमेन. महिमा देवाक उत्सर्गी आनी शांती ताच्या इश्टांक संवसारी. सर्वेस्परा देवा सर्गीच्या राया सोर पदवेदार देवा बाप्पा आमी तुका नमस्कार करता आमी तुका दिनवासता तुज्या तोर वैभवा पासत आमी तुका वाकणटा. सोमिया जेजू क्रिस्ता बापाच्या एकल्यास पुता सोमिया देवा देवाचे शेळये तूं संवसाराचें पाप काडटाय आमची काकूत कर. तूं बापाच्या उजव्याक बसलाय आमचे मागणे आयकून घे कित्याक पवित्र आत्म्या सांगाती
देवा बापाचे मोहिमेत जेजू क्रिस्ता एकलोच तूं पवित्र, एकलोच तूं ईश्वर, एकलोच तूं परमेश्वर. आमेन. प्रार्थुया. भोव व्हडत्या देवा, आमच्या मोगाळ बापा, शुभ वर्तमान पोरगोटूंक आनी पोरजेचो गवळी जावंक जेजून वेचून काडलोलो बाग्योंत आंद्रे आपल्या आपोवण्यांक पाळो दिवन कुर्सार मरो पर्यान जेजूक विस्वाशी रावलो. ताचे विनवणेन आमकां सगल्यांक, पूण भोव करून आमच्या गवळ्यांक शेवट पर्यान जेजूक विस्वाशी रावूंक बोळ दी. आमच्या सुमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता उदेशी तो तुजे सोवे पवित्रात्मेचे एकपणान जियेतान राजवट चलयता देवा सासणाच्या सासणान. आमेन. बागेवन पावलून रोमकाराक बरयलेलें चिटी वेलें वाचप. जेजू सोमी म्हूण तुज्या ओटांनी उचाशी जाल्यार आनी ताका देवान मेल्ल्यांतलो पुनर्जीवन केला म्हूण काळजान तावन सोतमानशी जाल्यार तुजें तारण जातलें. काळजान तावन सोत मानल्यार मनीस प्रमाणीक जाता. ओटांनी उचारून सांगल्यार मनशाचेर थारोन जाता. ताचेर विस्वास दवरतात ती सगलीं कदीच लोजेक पडची नात अशें पवित्र पुस्तक सांगता. म्हणटूच जुदेव आनी ग्रीक लोकां मदें कसलोच अंतर ना जाली, कित्याक सगल्यांचो सोमी एकलोच. आपणाक उलो मारतल्यांक सोमेस्तांक पावूंक खूब गिरेस्त तो, कित्याक सोम्याचें नांव घेवन ताका उलो मारतात तितल्यांकूय थारोन मेळटलें. पूण ताचेर बाबा दवरल्या शिवाय ताका उलो मारतली कशी आनी ताची खबर आयकल्या शिवाय ताचेर बावात दवरतली कशी. खबर परगटपी आसल्या शिवाय आयकतली कशी आनी तांकां धाडल्या शिवाय परगट करतले कशें. आनी पवित्र पुस्तक तेंच सांगता. बरी खबर हाडटात ताची पावलां कितली सोबीत, पूण बरी खबर सगळेंच मानून घेनात. देखून इजायास म्हणटा, सर्वेस्परा आमी परगटलां तें कोणें सोत मानलां. म्हणटूच क्रिस्ताचो निरोप परगट जावन कानार पडचो आनी तो कानार पडून भावात उत्पन्न जावचो. तर हांव विचारतां, तो तांच्या कानार पडूंक ना बी. दुबावा विरेत कोण शेकान शेक प्रितुमेचेर तांचो ताळो घासता. संवसाराचे शिमा पर्यंत तांचो संदेश पावता. देवाचें उतोरें. आमचो जबाब जातलो, शेकान शेक प्रितुमेचेर तांचो ताळो आयकूं येता. म्हणुया, शेकान शेक प्रितुमेचेर तांचो ताळो आयकूं येता. अंतराळ देवाची मोहिमा वर्णिता. मोलोप ताचे हाताचें काम पडकोडटा. एक दीस दुसऱ्या दिसाक ही गजाल सांगीत आसा. एक रात दुसरे रातीक ही खबर कोलीत आसा. जबाब, शेकान शेक प्रितुमेचेर तांचो ताळो आयकूं येता. उलोवप ना, उतर म्हणल्यार नाच. ताचो ताल्याचो आवाज आयकूंकूच येना. तरी शेकान शेक प्रितुमेचेर तांचो ताळो घासता. सर्वेस्पराचे शिमा पर्यंत तांचो संदेश पावता. जबाब, शेकान शेक प्रितुमेचेर तांचो ताळो आयकून घेयात. उद्गार. Sorvesporak soy, sorvesporak soy, sorvesporak soy, soy, soy. Sorvesporak soy, sorvesporak soy, sorvesporak soy, soy, soy. Uluiata somia, tuji zagraj kota. Sasa putra
कारसान बागलूक लालेता पुलोय आता सोम्या तुझी चाकराय कोता तुझे सासला कुत्रा कारसान बागलूक लालेता Sorres morak soy, sorres morak soy, sorres morak soy, soy soy. Sorres morak soy, sorres morak soy, sorres morak soy, soy soy. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. मातेवा पोरमोणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. मोहिमा तुका सोम्या. जेजू काफरनाऊंत भितर सरलो तेन्ना फुडें सरून एका शोधपोतीन ताका पोरातून मागलें, सायबा, म्हजो चाकर घरांत आरेन पडलेलो आसा आनी एकदमूच वळवळटा. जेजून ताका म्हटलें, हांव येता आनी ताका बरो करता. परती पालून शोधपोतीन म्हटलें, सायबा, तुवें म्हज्या घरा येवंक म्हाका फावना. एक उतर मात उलय आनी म्हजो चाकर बरो जातलो. तर हांवूय दुसऱ्यांच्या आताकाल आसा आनी म्हजे काल शिपाय आसा आनी तांतल्या एकल्याक हांव सांगता, वच आनी तो वेता. दुसऱ्याक ये आनी तो येता. म्हज्या चाकराक अमकें कर आनी तो करता. हें आयकून जेजू जबर अजाप जालो आनी आपणा फाटल्यान येतोल्यांक ताणें म्हटलें, हांव तुमकां खरेंच सांगता, येदो व्हडलो भावार्थ म्हाका इस्रायलांत मेळूंकूच ना. हांव तुमकां आनीक एक सांगता, उदंती आनी अस्तंते तावन जायतीं जाणां येतलीं आनी अब्राम, इजाक आनी जाकोब हांच्या सांगाता स्वर्गीच्या राज्यांत जेवणाक बसतलीं. जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान हें. वाकाळणी तुका क्रिस्ता. म्हज्या मोगाल भावा भयणीनो, भावार्थ गरजेचो. भावार्थ एक व्हडलें देवाचें देणें आमकां आनी तें फुंकट. आमचो भावार्थ देवा बापाचेर, आमचो भावार्थ देवा पुताचेर, आमचो भावार्थ पवित्र आत्म्यांचेर, आमचो भावार्थ पवित्र सोबेचेर. हें जावंक जाय आमचें जिवीत. आनी आयज आमी हेंच नियाळ करता, घालून आमची नदर आंकवार मारयेचेर, इमाकुलाद कॉन्सेसांव सायबिडेचेर. तिचो भावार्थ एकदम पुरजोळटा, जोगजोगता. आनी तिचो भावार्थ जोगजोगता कित्याक ती आपल्या खोरण्यांनी हो भावार्थ दाखयता. हो नियाळ आमी कोत्ताना दोगा जाणांची हांव खबर तुमकां सांगता. पयलो म्हटल्यार एक तरणाटो 20 वर्सांचो आदवोगाद तो फ्रांसाचो. ताचें नांव फ्रेदरीक ओझानाम. तो आतां पापसाहेबान परगट केला, भोक्तिवंत ब्लेसेड फ्रेदरीक ओझानाम. ताका देवाचो मोग आसलो, ताका भावार्थ आसलो जेजूचेर, पवित्र सोबेचेर. जे कोण भावार्थान चलो नासले आनी जिये नासले, देवाचें बिलकूल तांकां पडोंक नासलें, ताच्या तोंडार मारता, तुमचो क्रिस्ती धर्म मेलोलो
दाखोय आमकां तुमचो बाबाड तुमच्या खोरण्यांनी. ही उतरां एक चॅलेंज कसो जालो ताका. ताच्या मनान गोट गेली ती. तेच घडये तो आनी ताचो इश्ट आपल्या घरा येता आनी तांणी आपल्या घरांनी जोळो एकठांय केलोलो. इलेक्ट्रीक हिटर त्या तेंपार नासले. तो 19व्या शेंकड्यांतलो 1850 तसो. आनी ताणें कितें केलें, हो जोळो पुंजावून गरीब घरांनी गेलो आनी गरीब लोकांक ताणें वांटलो. ताणेंच भाव भयणीनो फेदरीक ओझानाम त्या उपरांत आनीक 100 जाणांक घेवन ताणें ही संस्था घडून हाडली, सोसायटी ऑफ सेंट विन्सेंट डे पॉल. कितें करपाक, खोरण्यांनी आपलो बाबार्थ दाखोवपाक, सेवा चाकरी करून. तो अशें म्हणटालो, जेन्ना म्हाका गरीब दिश्टी पडटा, म्हाका थंयसर जेजू दिश्टी पडटा, हांवें दिमीपुऱ्यान मोडूंक जाय. आनी ही संस्था एकदम आख्या संवसाराक आमच्या गोंयांत पुर्यान एक फिरगोजेंत आसा आनी चलता, असलो वावर करता. बाबार्थ खोरण्यांनी दाखयता. हो आमकां एक चॅलेंज भाव भयणीनो. भाग्योत जाकोबूय आपणाचे चिठीन म्हणटा, जो कोण मनीस म्हणटा आपणाक बाबार्थ आसा पूण बाबार्थ तो दाखयना खोरण्यांनी, ताचो बाबार्थ मेलोलो. बाबार्थ इज डायनामीक. तो बाबार्थ ओकून गोट आसूंक जाय. आनी आयच्या शुभ वर्तमानान आमकां खात्री मेळटा, कोण भाशेन तो शोधपती व्हडलो मनीस, तो ताका व्हडली पदवी आनी जुटी आसली, ताचो चाकर दुयेंत आसा, आरेन पडलेलो आसा. जेजूक तो मेळटा आनी जेजू कडेन एक उपकार मागता. कित्याक तो जेजू कडेन वेता? ताचो बाबार्थ एकदम गोट. कशें गमता? ताणें म्हटलें, सायबा तूं म्हज्या घरांत येयना काय? एकूच उतर उलय, हांगा हस्ताण, म्हजो चाकर बरो जातलो. ही ताका गॅरंटी कशी जाली? कशी ताका मेळ्ळी ती? कित्याक ताचो बाबार्थ जेजूचेर रोखून तो जाणा जेजू कोत्तलो. आनी जेजून खरेंच अशें उद्गारलें, जेजू उपरांत अजाप जालो. असलो बाबार्थ म्हाका खंयच मेळोंक ना, येदो व्हडलो बाबार्थ. भाव भयणीनो, आमी तपासूया आमचो बाबार्थ. आनी आयज भाव भयण तुमी जाणा, आमी परब करता भाग्योत आंद्रेची. जेजून ताका वेचून काडलो. तो आनी ताचो भाव पेद्रू. आनी त्या उपरांत रोखडेच जेजून आनिकूय दोगांक वेचून काडले. ते पूत झेबेदेवाचे, जॉन आनी जेम्स. आनी तांकां आपोवन जेजून सांगलें, तुमी तुमच्यो नॅट्स, फिशींग नॅट्स, तुमच्यो बोटी सोडून दिया, म्हज्या फाटल्यान या. हांव तुमकां मनशांचे खारवी कोत्तलो, फिशर्स ऑफ मॅन. ही उतरां आयकली, पुरो जाली तांकां, खरेंच पुरो जाली. कित्याक बाबार्थान ताणें आयकली आनी बाबार्थान जेजूचेर तांणी जेजूच्या फाटल्यान गेले. पायक सांडलो, आवयक सांडली, बोटी थिंगाच दवरल्यो, रांपड्यो थंयसर सांडून गेले. हो तो बाबार्थ भाव भयण खोरण्यांनी ते दाखयता आमकां. आनी तेणी देवाचें उतर आख्याय गांवांनी भोंवन परगट केलें. तर ही आयज आमी परब करता. आनी आयच्या शुभ वर्तमानान, आयच्या पयल्या वाचपान तुमी आयकलां, भाग्योन पावलो सांगता, हो बाबार्थ उठपूण कसो जाता? बिश्टो जायना. हो बाबार्थ उठपूण जाता देवाचें उतर आयकून, देवाच्या उतरावर नियाळ करून. आनी जेजू आमकां सांगता, आपली आवय नमुणो आमकां. कित्याक? तिणें हो बाबार्थ काळजान सांबाळलो. तो बाबार्थ ती जियेली आनी देखूनच ती म्हजी आवय, तो म्हजो भाव, ती म्हजी भयण. आनी बोडव्याक गाब्रिएलान आंकवार मरेन कितें सांगलें? ही आसा हांव देवाची चाकर,
कित्याक देवान बोडया उदेशी मारयेच्या भुजांचेर खांदार एक व्हडलें ओजें घातलें, बारादीक ओजें, खुशी देवाची ती. आनी देखूनच तिणें म्हटलें हांव देवाची चाकून, ओ तो बाबार्थ. आनी तिचोय बाबार्थ कोडण्यांनी गोमता. जायत्यो आमकां थोडेच देखावे मेळटा. पयले सुवातेर एलिझाबेथीक ती भेट कोत्ता. तिच्या घरांत कितले म्हयने रावता? 3 म्हयने सुमार रावता. तिका भुरगो जावचो आसलो, ती म्हातारी आसली, तिचो घोव जाकारियस मोनो आसलो. पळयात भाव भयणीनो, कितलो बाबार्थ जिगजिगता, परजळटा. देखून ती आमकां एक नामुणो, आउटस्टँडींग एग्जाम्पल ऑफ क्रिस्टियन लिव्हिंग आमच्यांनी कॉपी करूंक जाता हो आमचो नियाळ आयज. आनी दुसरो मनीस तुमच्या दोळ्या मुखार हांव दवरतां, एकदमूच रिसंटली हें घडलेलें आसा. कार्लो आकुतीस, एक भुरगो तो, 15 वर्सांची पिरायेर तो सोंपलो. म्हणून देवान ताका 15च वर्सां दिलीं जिवितांत. आनी पाप साहेबान ताका 10 तारखेर ऑक्टोबराची ह्या वर्सा बेटिफाय केला. भक्तिवंत कार्लो आकुतीस. कितें दिश्टी पडटा ताच्या जिवितांत? असतो बाबार्थ. आनी आपणाच्या जिवितांतलो बाबार्थ इतलो ओकोण आसलो देखून ताणें आपणाच्या आवय बापायक कोवेरतेर केले. ताचे आवय बापूय बाप्तिस्म घेतलेलो, ताचे आवय बापूय क्रिस्तांव आसले, पूण देवाचें बिलकूल नासले. दे वे व्हेरी व्हेरी वेल्दी. देखून ताका देव नाका आसलो. तांची गिरेस्काय देव जावन आसलो. पूण ती पळयता आपणाचो भुरगो ल्हानूच आसतना, 5 वर्सांचो आसतना, ताका कितलो मोग आसलो देवाचो. तो तेर्स कोत्ता, रोजार कोत्तालो. मागीर वाडटा वाडटा पयलो कोमयाव घेतलो आनी दिसपटीन तो मिसाक वेतालो. आनी तो म्हणटालो युकॅरिस्ट इज द गेट वे टू हेवन. आनी कितें कोत्तालो? ताकाय कितें तरी पयशे बा मेवताले, पॉकेट मनी अशें आमी म्हणटा, ते तो गरिबांक वांटतालो. आवय बापायक गोमन आसतना आपणाचें जेवण काडून दुसऱ्यांक दितालो, गरिबांक. कित्याक खूब दुर्बळकाय आसली. हो तो बाबार्थ भाव भयणीनो. आनी आमच्या भुरग्यांक तुमी तुमच्या झोनांत तुमची तरणाटी आसा, भुरगीं आसा, तांच्या काळजांत घाला. तुमी समुदाय कोत्ता, जमाती कोत्ता, जायत्यो तेर्स ऑक्टोबराच्या म्हयन्यान तुमी झोन 3 and 4 एकठांय जावन करतालीं. हें मनान घाला. चित्र बदलता. म्हणटकूच आमचो बाबार्थ ओकूण गोड करुया मारये भाशेन. Beto
Jesucia casa sove, Vitoi tancaris moce. म्हज्या भावां भयणीनो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान सोर पदवेदार देवा बापाक मानतात तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मनीक आमच्या नाके पवित्र सुयेच्या देवाक सर्वेस्पोर मानून घेवंक. स्वर्गींच्या बापा, भाग्योंत आंद्रेच्या परबे दिसा तुका भेटयता त्या देण्या वरवीं आमीच तुका मानो आनी तुजे पदवेन बदल्ली ती देणी परतून घेवन नव्या बळान आमी बरो. हे पोरी, तूं आमकां दिताय त्या कुर्साक वेंग मारून सोडवणेच्या कामांत जेजूचे सहकारी जावंक आनी सासणांक ताच्या सांगाता तुजी महिमा भोगूंक आमी पावूं. जेजू क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परा थंय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया. वय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सोर पदवेदारांनी सासणाच्या देवा, सोरकाळी आनी सोरताई आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. आमच्या सासणीक गोवल्या तुजो इंड तूं केदींच सांडिनाय, पूण भाग्योंत दोरम दुतां वरवीं निरंतरी तो राखताय. तुजी पवित्र सभा चलोवच्याक तुज्या पुताचे प्रतिनिधी तुवें तांकां केल्याय आनी तुज्या इंडाचे गोवळी तांकां नेमल्याय. देखून आतां देवदुतां बरोबर आनी स्वर्गींच्या सोर दळबारां सांगाती तुजे महिमेचें किर्तन आमी निरंतरी गायता. पवित्र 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 दळबारांचो सर्वेस्पोर तूं. स्वर्ग आनी संवसार भरल्या तुज्या वैभवान. उंच स्वर्गी तुका जय जय. सर्वेस्पराचे नावी येता ताका जय. उंच स्वर्गी तुका जय जय. बापा, खरोच तूं पवित्र आनी सगळी तुजी रचना तुका वाकणटा, कित्याक तुजे तावन जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता आमच्या सोम्या वरवीं पवित्र आत्मेचे सोक्तेन सोर जीव आनी पवित्रपण उपजवता. उदेंतितान अस्तमते पर्यान तुका एक निर्मळ भेटवणी करच्याक एक आशा पर्जा तूं जमयत आसाय. देखून बाप्पा, कालतेपुणी आमी हें मागणें करता. तुका भेटोवच्याक आमी आडल्यान ती देणी त्याच पवित्र आत्म्या वरवीं तुज्या पुता आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत जावच्याक तूं पवित्र कर. ताचीच आज्ञा पाळून आमी हो संस्कार समरोपता. तो पराधीन जालो ते रात्री ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी सोमेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड. तुमचे पासत समोर पुंची. तेच पोरी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी सोमेस घेयात आनी आंतलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स, नव्या आनी सासणीक कोराराचें हें रगत. पातकाचें बोगसणें मेळच्या तुमचे पासत आनी सोमेस मनशां पासत तें वारवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. बावार्थाचो गूट परगोटुया. सोम्या जेजू, आमी हो उंडो खाता आनी हे कालसींतलें पियेता. तितले पावटी तूं वैभवान येसोर
आमी तुजें मरण परगट्टा. बाप्पा, आमचे सोडवणे पासत तुज्या पुतान सोंसलोल्या कश्टां मोन्नाचो, ताच्या आनून बरीत पुनर्जीवनपणाचो आनी स्वर्गार चडण्याचो आमी भोक्तीपणी उडास करता. आनी तो परत येतलो म्हूण ताची वाट पळोवन आसा. देखून आमी उपकारी काळजान हें जिवीत आनी पवित्रपण दिता तें बलिदान तुका समर्पिता. जे बोलयेन आपल्या मोन्नान आमकां तुजी इश्टागत जोडल्या तीच बोली आतां तुजी पवित्र सोबा तुका भेटयता. तिचेर दोयाल दिश्ट घाल आनी तुज्या पुताचे कुडीन रोगतान पोसताय तांकां ताच्या पवित्र आत्म्यान बोर. आनी जेजू सोवे एक कूड आनी एक आत्मो आमी जावंक निर्मी. तुका भेटयलेलें सासनीक दान तो आमकां करूं. आनी अशें देवाचे माये भोव भाग्योंत आंकवार मारयेच्या, तुज्या भाग्योंत धर्म दुतांच्या आनी वैभवी रोग साक्षांच्या, भाग्योंत आंद्रेच्या आनी सोमेस भक्तांच्या सांगाता तुवें विचून काडोल्यांच्या दायजांत आमकां वांटो मेळो. तांचे विनवणेचो आदार आमकां निरंतरी मेळटलो म्हूण आमी विस्वास दवरता. बाप्पा, हे बोलये वरवीं आमकां तुजी इश्टागत मेळ्ळी. तिचे वरवीं सगळ्या संवसाराक शांती आनी तारण फावो कर म्हूण आमी मागता. तुज्या चाकरा फ्रांसीस आमच्या भाग्योंत बापाच्या आनी फिलीप नेरी आमच्या गोवळी बापाच्या सांगाता पवित्र सोबेच्या सोमेस गोवळ्यां दर मुण्याऱ्यां बरोबर तुज्या पुतान तुका जोडून घेतलोले सगळे पोरचे सांगाती ह्या संवसारान वाटसुरे तुजे पवित्र सोबेक बावडतान आनी प्रिती मोगान तीरखोर. तुजे ओजीर तुवें एकठांय केलोल्या ह्या तुज्या कुटुंबाची मागणी दोयन आयकून घे. कोणवड्या बाप्पा, संवसारान शिंपडलोल्या तुज्या भुरग्यांक दया करून तुजे ताई एकठांय. आमच्या मेल्ल्या भाव भयणी आनी तुजे इश्टागतीन ह्या संवसाराक अंतरलोल्या सोमेस्तांक मै पासान तुज्या राज्यांत घे. तोय आमी तुजी महिमा बघून सासनांक दादोशी जातल्या म्हूण आमकां बरवसो आसा. क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं ताचे उदेशी सगल्यो बऱ्यो वस्तू तूं संवसाराक वांटून दिताय. त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू सांगाता त्याच जेजू ताई पवित्र आत्मेचे एकपणान सरपदवीदार बाप्पा सर्वंदोन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासनांक आमेन. आमचो बाबार्थ वाडोय अशें सिसांनी म्हटलें जेजूक. तशेंच आमी म्हणून जेजून शिकयलेलें मागणें म्हणुया. आमच्या बाप्पा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं. तुजें रायज आमकां येवं. तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरायज आयज आमकां दी. आनी आमी आमचेर चुकलोल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बोगोस. आनी आमकां ताळणेंत पडोवन दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा स्वर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितान सवस्काय आमकां दी. स्वर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सर्वंडारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरवशान ओतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकुतीन सर्व पातकांतली सुटोय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवटकी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासनाच्या सासनान. सोम्या जेजू क्रिस्ता, तुवें तुज्या धर्म दुतांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सोबेच्या बावार्थाचे दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे परमणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासनांक आमेन. सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सोबे आसूं. एकामेकाक शांती दिवया. देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूत कोर. देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूत कोर.
देवाचे शेळे संवसाराचे पाप काडटेले आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटा ती. शेळीच्या जेवणाक आपयल्यान ती सगळीं सुभागी. सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. म्हज्या जेजू, भोव पवित्र संस्कारान तूं सदां हाजीर आसाय म्हूण हांव सत मानतां. सगळ्या वस्तू परस तुजो हांव मोग करतां. जेजू, आनी तुका म्हज्या आत्म्यान शेवूंक हांव आशेतां. ह्या वेळार तुजें भोव अमोलीक मांस रगत म्हज्यान शेवूंक जायना देखून आत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण हांव मागतां. म्हज्या काळजांतूच आसलेल्या परी हांव तुका वेंग मारतां आनी सगळोच म्हाका तुका एकवडटा. तुजे सोरशिल्लो कोड सोरूंक कदींच म्हाका निर्मी नाका. आमेन. आमचे मोल्या कोणा कोणक तारल्या ओद्मो आमचो सुको सुको जावन गेला. आमचे मोल्या कोणा कोणाक तारल्या ओद्मो आमचो सुको सुको जावन गेला. आमचो ओद्मो तानेला देवाक तानेला. आमचे काळी सोत्रेकता देवाक ओत्रेकता. आमचो ओद्मो तानेला
प्रार्थुया. बापा, धर्मदूतांच्या हातांतल्यान आमकां पावलोले जेजूच्या कुडी रोगताचें जेवण आमी घेतलां. ताचे वरवीं जेजूचो मोग आमच्या काळजांनी वाडोव आनी उर्बेन बरोवन आमच्या भावांक भयणींक जेजूशी ओडून हाडूंक आमकां कृपा मेळोव. क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आनी सर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून येयात, क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. Maria, mai corpeci, toda verso moreri. Maria, mai Gesuci, Maria, mai moci, Maria, mai corpeci, toda verso moreri. Maria, mai Gesuci, Maria, mai moci. Modulapto cenau, kalsat mocha bopta, mo favorti